प्रणाम तुका सोमिया, वंदन तुका धनिया, सर्गा पृथ्वीच्या रचणारा. काकूळ तुझी दाखय, जिवीत तुझी लाभय, देवा आमच्या काकूळ दारा. मानून घेता आम्ही सगळे सृष्टी संगी, तू म्हूण सर्वे स्फोर्तनी. वणूक आमच्यान जायना पदवी तुझी वर्ती, कशी गाव तुझी कीर्ती. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या समियान जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाळ भाऊ भयणीनो, आजच्या मिसाची वाचपा आमकां जेजूच्या स्पिरितान बरोवंक आपणे दितात. आमी क्रिस्ताच्या स्पिरितान नेसय जाल्यार आमचे थंय पातक पयस आसा जंय, नितळ काळीज आसा जंय आनी बरें मौन आसा जंय. जायते बटी आमच्या स्वार्थान आमी देवा धांवन, देवाच्या स्पिरिता धांवन पयस सरल्या नंतर ताची दुखदर्या देवा कडचे बोगसाने मागोवन आमची मोना काळजां नितळ करया. हांव पातकी सपदीधरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उसार सांगता. मनान चिंतून तोंडां उसारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां गेल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. या बसून बेगीन सदांच सोमकार मरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकूळ करून आनी आमची पातकां मोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोम्याका क्लुतकर, सोम्याका क्लुतकर, क्रिस्ताका क्लुतकर, क्रिस्ताका क्लुतकर, सोम्याका क्लुतकर, सोम्याका क्लुतकर. प्रार्थुया. सर्पदेदार देवा, पुन्हा जुवान जाल्ल्या आमच्या सुदंराच्या मनाक हे संतोशीचे दीस काळजाच्या भक्तीन आनी उर्बेन संभ्रमूंक आमकां कृपा दी. या गुटांत तुवें दाखयल्ल्या अपरिमीत मोगाचो उपकारी काळजान आमी उगडास करता. त्याच मोगा प्रमाणे आमचें जिवीत मांडूंक आमकां आदार दी म्हूण मागता. आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी फिलिप शहरांतलो लोकसंगता मेळून पावलांनी सिलासाचेर गुन्यांव मांडी लागलो. अधिकाऱ्यांनी पावलाच्या आनी सिलासाची आंग उस्तरां पिंजून काडयलीं आनी तांकां रोतांनी मारूंक लायलें. तांकां साबार मार मारतस तांणी तांकां बंदेन घालें आनी 17 तांचो पारो करूंक बंदेच्या अधिकाऱ्यांक हुकूम दिली. तसली हुकूम मेळटस ताणें तांकां बंदेच्या भितरल्या कुडांत चेपलें आनी तांच्या पांयांक कोडे घाले.
सुमार मोद्यान रातीर पावल आनी सिलास मागणे करीत देवाची स्तुती गावन आसले. हेर बंदिवान कान दिवन तांकां आयकताले. तेदवां एकाचपणे एक कठीण भुंय कांपिनी जाली आनी बंदिशाळ्याची बुनाद हाल्ली. तक्षण्यास दरवटे सकड उक्ते जाले आनी बंदिवानाच्यो सांखळ्यो तुटून पडल्यो. बंदिशाळेचो अधिकारी निदेंतलो उठलो आनी बंदिशाळेच्या दरवट्याचे उक्ते आसले पळोवन बंदिवानान सकड सुकून धांवल्यात म्हूण चिंती लागलो. देखून आपली तारवार भायर काण तो आपलो जीवघात करच्यार आसलो. तितल्यार पावलान व्हडा ताळ्यान बोब मारून म्हळें, तुज्या जिवाक कांयच वायट कर घेनाका, आमी सकड हांगाच आसांव. बंदिशाळेच्या अधिकारान उजवाड हाडयलो आनी भितर धांवून तरतरून पावलाच्या आनी सिलासाच्या पांयांक पडलो. उपरांत तांकां भायर आपोवन हान तांचे लागीं ताणें विचारलें, मनेस्तानो, बचाव जायचे जाल्यार हांवें कितें करीजे? ताणें म्हळें, सोम्या जेजूचेर बोवाद दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय, तुजें घराणें बचाव जातलें. उपरांत ताका आनी ताच्या घरच्या सुमेस्तांक ताणें देवाचें उतार परगट केलें. त्या रातीच्या वेळारच अधिकारान तांकां व्हरून तांच्या माराचे गाय धुले आनी ताणें आनी ताच्या सगळ्या घराण्याक पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत पावलाक आनी सिलासाक आपल्या बिडाराक व्हरून ताणें जेवण वाडलें. आपणाक लाभिल्ल्या देवाच्या बोवार्था खातीर तो आनी ताजें कुटुंब संतोशान भरलें. देवाचें उतर हे. देवाचे उडकार. श्लोक. तुजो उजवाड हात विस्तरून म्हाका तूं राखताय देवा. तुजो उजवो हात विस्तारून म्हाका तूं राखताय देवा. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थना आयकून घेतली म्हूण सर्वेस्परा, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां. तुज्या दुका मुखार तुजें किर्तन गायतां. तुज्या पवित्र मंदिरा समोर तुका सश्टांग नमस्कार करतां. तुजो उजवो हात विस्तारून म्हाका तूं राखताय देवा. तूं बरो आनी विश्वासी. सगळ्या पास वर्तें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुज्या नांवाची होगळी घातां. तुका उलो मारतेल्या वेळा तुवें म्हाका कान दिली. म्हजें काळीज गडकन म्हाका धैर्यान भरलोय. तुजो उजवो हात विस्तारून म्हाका तूं राखताय देवा. तुजो हात विस्तरून म्हाका तूं राखताय. म्हजे खातीर तुजो उजवो हात कितेंय करूंक तयार. तुजो मोग सर्वेस्परा ससनाक बाळटा. तुज्या हाताचीं कृत्यां तूं विसरनाका. तुजो उजवो हात विस्तारून म्हाका तूं राखताय देवा. उद्गार. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. सतासो तो आत्मो हांव तुमकां धाडटलो म्हणटा सुमी. तो तुमकां संपून सताक व्हरून पायतलो. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे आसूं. जुआंपमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता.
महिमा तुका सौम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, पूण आतां जाणें म्हाका पटयला ताचे सरशें हांव फाटीं वेतां. तरी पूण तूं खंय वेताय म्हणून तुमचे भितरलो कोणी म्हजे लागीं विचारिना. ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यो देखून तुमची काळजां कंतीन भरल्यांत. पूण सतस हांव तुमकां सांगता, हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें. कित्याक हांव गेल्ले खातीर हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां येवचो ना. हांव वचोन जाल्यार ताका हांव तुमचे सरशीन धाडटलों. तो येतस पातकां विशयंत, निती विशयंत आनी निती पैसला विशयंत संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. पातकां विशयंत कित्याक म्हाका तांणी सतमतलो ना. निती विशयंत कित्याक हांव बापाशी येतां आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचे नात. निती फैसला विशयंत कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर केस्तीचें फर्मान पडलां. हें सर तो रुजू करतलो. देवाचे उतर ये. वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आयच्या वायच्यालांत आमी आयकलें जेजू ताच्या आपोस्तला सांगाता निमाणें जेवण सेवता. ताचे उपरांत तांकां थोडी शिकोवन तो दिता. ह्या शिकोवणेचो एक वांटो हांगासर आमी आयकलो आनी तो 2 भाग आसात. पयल्या भागांत जेजू सांगता आपूण बापा लागीं फाटीं येता आनी तुमकां ऑर्फन्स एक सुरेर आसूंक हांव सोडिना. हांव बापा लागीं येता. दुसरें, पवित्र आत्म्याक तुमचे थंय हांव धाडटलों. पयल्या भागांत आमी पळोवचें तो बापा सशीन येता. 3 वर्सां तांच्या सांगात तो आसलो. तांकां धैर्य आसलें, बोळ आसलें. सबार लोक तांकां मानतालो आनी जायतो लोक प्रत्येक जावन जुदेव चिंतताले तो इस्रायलाचो राय आमकां सोडून दितलो, आमकां संतोश दितलो, सबार राष्ट्रां एकटो वतयतलो, आमचें जिवीत संतोशाचें, समाधानाचें, शांतीचें आसतलें म्हण ते चिंतून राखून आसले. आतां जेजू सांगता म्हजें मिसांव संपलें. असलें हांव कांयच करूंक वचना. पूण म्हाका ते धरतले, कश्टितले, कुसार मारतले आनी उपरांत हांव जिवन जातालो म्हणून. हें चड तांकां समजूंक वचना. पूण तांकां दूख कितें म्हळ्यार जेजू तांचे जावन पयस येता म्हणलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, केदळा जेजू आमचे जावन पयस आसा, पयस रावता. आमी ताका पयस करता ते दाळ खंडीत जावन आमकां दूख भोगता. जेजू पयस आसा म्हूण न्हय, बगार आमी पयस ताका केला म्हणून. देखून केदाळय जेजूक सांगाता घेवंक आमी प्रयत्न करीचे. ते दाळ आमकां बोळ आसा, धैर्य आसा, सकत आसा. आनी दुसऱ्या भागांत आमी पळयता तो सांगता हांव बापा लागीं येता आनी पवित्र आत्म्याक तुमचे थंय धाडटलो आनी तुमकां बोळ तो दितलो, सकत दितलो. ताच्या स्पिरितान तुमी भरतल्यात आनी सबार वृत्तीं कामां करूंक तुमी शकतल्यात. आनी पयल्या वाचपांत आमी पळयता सांत पेद्रू, सांत पावलो ताका बंदीन घाल्लो आनी थंयसर ते कांतारां करताले, ते गायताले, संतोशान ते आसले. तांकां कसलेंच दूख नातलें कित्याक ते स्पिरितान भरिल्ले. आनीक कितें घडलें ते जैलांत एक भूकंप जालें. ते तांणी बांदिल्ल्यो सांखळी सकड निसरून पडल्यो.
देवाची सकत विशेष जावन आसा. आनीक आमी पळयता जेजूच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत ते 50 दीस कश्टांचे तांचे जावन आसले. ह्या 50 दिसांत जेजूच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत तो सर्गार सोडून वेता म्हणसर 40 दीस तांकां घटाय दिवचे खातीर, तांकां सकत दिवचे खातीर, तांचो बरवसो सांडिनातले बरी पळोवचे खातीर तो सबारबोटी आपोस्तालांक आनी हेरांक शिसांक तो दिश्टी पडलो. आनी ताणें सांगलें, हांवूच तो पुनर्जीवन जाला, देखून हांवें सांगलें सकट सच जाता, देखून तुमी भियेनाकात. पूण निमाणे 10 दीस जेजू सर्गात सोडून गेल्या उपरांत तो पवित्र आत्मो देवून येवच्या वेळार त्या 10 दिसांचे जिवीत कश्टांचे जावन आसले. ते लिपोवन बसले, ते बियान कामताले. पूण एक पटीन स्पिरीट संत तांचे थंय देवून आयल्या उपरांत ते विशेष तरान जेजूच्या विशयंत, जेजूच्या मरणा आनीक ताच्या जिवनपणा विशयंत हर एका लोकांक ते शिकोवंक गेले. जुदेवांचे मुखेली म्हणाले, तुमी जेजू विशयंत कांयच उलोवंक नजो. आनी ते म्हणटात, आमी पयलें देवाक आमी मान दिजय, देवाक आमी घालतें जायजे, मनशांक न्हय. कितें आमच्या दोळ्यांनी पळयलां, कितें आमच्या हातांनी आपडला, कसलो अनुभव आमी जडला, तो आमी सांगून वेताले. हांव ते दैर बोळ खंय जावन तांकां मेळ्ळें, त्या पवित्र आत्म्या वरवीं. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत तो पवित्र आत्मो देवून येवं दी. आमकांय असलेंच बोळ आनी सकत न्हयच आमच्या जिवितांत बगार जेजूचे मिसांव प्रगट करच्यांत तें बोळ आमकां फावो जावं दी. प्रत्येक जाण आज आमच्या भारतांत असलें धैर्य, असें बोळ आमच्या समर्थ पासाच्यांत आमकां आसूंक जाय. तसो क्रिस्त आमकां ताच्या सक्तीन बरोवन दी. आमेन. बाप्पा हाडून आयल्या तुझ्या पायां तळी, नितळ जावच्या आशेन आमची काळजां मेळ्ळी. घे मागता तुझे लागी पातकीने बागी, उपकार सबार केल्याय तुवें दिवून आमकां जिवीत नवें भेटयता वास जीवन आमचें उंड्या वायना सवे. बाप्पा हाडून आयल्या तुझ्या पायां तळी, नितळ जावच्या आशेन आमची काळजां मेळ्ळी. घे मागता तुझे लागी पातकीने बागी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदेदरा देव बापाक मानता तसलें जामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयस विचारवा सरीसपोर मानून घेव. बोवर्त्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, दुंपा वरवीं आमच्या मागण्याचो आनीक देण्याचो परमोळ तुज्या मुखार सोडून दी. आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानांत
फोव ते बरी वांटो घेवंक कनवळायन आमकां कृपा दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमचे काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराथय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दीन वसुया. वैश्यामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र प्रभा सवकडे आमी तुका वाकाणूंक फावो वो कायदो नितीसनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम कालार तुज्या महिमेची किर्तेनी वाकानी वर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमचे पासकांची बाली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकांचो लांब युग संपलो. विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णकायेक पावलो. देखून पासकांच्या संतोशान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दळपणाचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराच्या नांवी येता ताका जय. उंचसर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुजे पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरोन सोसून वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका नव्यान दिन वचलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पवची. त्याच बरे जवान जातस ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सस्तीक कराराचें रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशा बसत तें वारावतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. Bavat sagod pagotoya. Sumyam Jesu तुझे मरण आम्ही समरता. तुझे पुनर्जीवन पोर आम्ही परगता. तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आम्ही अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणासानी पुन्हा जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रितेमेचे विस्तारले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय.
पुनर्जिवनपणाचो बरो सोदोन मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टकथेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पजळीत मुखार पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आमकां मेरे देवाचे मेळे संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मता आनी स्वर काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सपद्वेदा बापा सबंधनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान धरून जेजून आमकां शिकयलें ते मागणे परतून आमी सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येव. तुझी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान आत्रयतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कृतीन सोर पदकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमिया जेजू क्रिस्तातून तुज्या धर्मतामुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवाताचेर दीस घाल आनी तुजे खुशापद मने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती आनी समाधान सदांच तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमच्या माय मोगाचो गुर्तू जावन एकामेका शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. मोगाळ भाव भयणीनो ओजोवन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शिडी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शिडीच्या जिवनाक आपयल्ले आमी समेस्त बागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन.
मोवाळका तुझी असीम दयाळाय सर्गीची दैवी काणांता तुस करची पुवीत करची आमची मोगाळ शांती सागोरा आमच्या दयाळ सर्वोद्धारा जेजू आमच्या पोसणारा लाभय जीवित जीवदातारा आमच्या काळजाने करबिडा पाटय सांगात आमच्या पयणा सेवे स्पिरितान आमकां भर पावय दये सरकार मोगाळ शांती सागोरा आमच्या दयाळ सर्वोंडारा जेजू आमच्या पोसणारा लाभय जीवी जीवदातारा प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या गयल्ल्या वखद लायताय आनी ते नवे करून आमकां ससनाच्या जिविताक तयार करताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सोडवणेच्या जिवना वरवीं आमच्या आत्म्याची घटाय वाडय आनी अशें पास्कांच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितांत चडय. जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे असो. तुमचे सोवे असो. सर्वपदीदार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचे ताची आशिर्वादा वतो. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुझ्या विण्यात सभासुर्यो आसात, तांतली एक जावं अत्रेकता. तुझ्या विण्यात सभासुर्यो आसात, तांतली एक जावं अत्रेकता. तूं विणे खेळताना सरी मुजी स्वरान भरतली, मधुरनाद तवळ करतली. तुझ्या विण्यात सभासुर्यो आसात, तांतली एक जावं अत्रेकता. मोगाळ पुत्रा सोवे अंकवार मोरयेक आशिर्वादी आमकां. बगीन कुसाची कृयेनर आमकां आमचे धवा आमच्या दुस्मनांतल्यान बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.